एक घडीभर दोळे धांपया. तुमकां सांगाता आडल्या, तुमचे विशांत सासना थावन योजन केल्ल्या, तुमच्या लग्नाचे भीत आशिर्वाद केल्ल्या, तुमकां बेसांवांनी बरयल्ल्या. तुमच्या लग्नाचे भिताचें पयन इतलें पयस म्हणसर येवंक पावो केल्ल्या त्या सोम्याच्या समोर आमी आसा. ती उतरां परत आमच्या मोती काडया. विश्वासी रावता. देवा राख तूं आमचो बांद शेवट पर्यंत, म्हणजे मोरा पर्यंत. वाळोवन दी आमच्या कुटुंबांत मोगा जर, कुरपेची जर, धैरान तूं आमकां बर. पयन करता आमी अनवार वादाळ येताना, लग्नाचो वायन उनो जायना जावं दी. एक पवित्र कुटाम पवित्र सभेंत बांदून हाडूंक, भुरग्यां देण्यांनी आमचें कुटाम फुलोवंक सोमया तूं आदार दी. ह्या वेळार तुमच्या जिणये सांगात्या सांगातिने पासत मागा, तो या ती हांगा ना जाल्यार वडणें तुमचें मागणें सात दर्या भायर पयन करता. तुमच्या मागण्याचें ते वायब्रेशन्स तो या ती खंय आसा थंय पावता. देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. तुमकां जर देवान भुरग्यां बाळांचें देणें दिलां ताकाय अर्गां दिया. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. उबे रावया. एक पोटी लग्ना जिवितांत तुमकां सांगाता हाडिल्ल्या पासत आनी म्हाकाय मस्तू काजारांक वचोंक पावो केल्ल्या पासत हे पोटी हात वयर करया आमी. हात वयर कर निरंतरी हालेलुया सोबदेक आडाया. कित्याक म्हळ्यार करेजमान तशेंच भागेवन तापत्यांत निरंतरी थोडो वेळ तुमच्या तुमच्या भाशेन कन्नडा, कोंकणी, हिंदी, मलयाळम, तामीळ खंयचीय वण्णी निरंतरी सोमयाक अर्गां दिवया. कोणाकच पळयनाकात, दोळे धांपया आमी. अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू, आराधन तुका सोमया जेजू, वंदन तुका सोमया जेजू, होगडाप तुका सोमया जेजू, हालेलुया, स्तुति तुका सोमया जेजू, वंदन तुका सोमया जेजू, होगडाप तुका सोमया जेजू, स्तुति तुका सोमया जेजू, वंदन तुका सोमया जेजू, आराधन तुका सोमया जेजू, स्तुति तुका सोमया जेजू, वंदन तुका सोमया जेजू, होगडाप तुका सोमया, हालेलुया, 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 तुका सोमया जेजू, वंदन तुका सोमया जेजू, होगडाप तुका सोमया जेजू, हालेलुया, अर्गां तुका सोमया जेजू. जर तर तुमचे जिणये सांगात सांगातीन वकाल या नवरो आसा जाल्यार उकोल धरिल्ले कडेन हात गट्टी एकामेका धरा. तुमचे कोणा कोणाचो धरनाकात, तुमच्या तुमच्या जिणये सांगात्या सांगातिनेचो हात धरून सांगाता आमी अर्गां दिवया. परत एक पोटी अर्गां तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू, होगडाप तुका सोमया जेजू, वंदन तुका सोमया जेजू, स्तुति तुका सोमया जेजू, होगडाप तुका सोमया जेजू, आराधन तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू, स्तुति तुका सोमया जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजा. हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू काळजा. होगडाप हांव होगडाप दिता जेजू, हांव होगडाप दिता जेजू, हांव होगडाप दिता जेजू म्हज्या काळजा. हांव होगडाप दिता जेजू, हांव होगडाप दिता जेजू, होगडाप दिता जेजू काळजा. हात एक वयर करया, हात वयर करून बरे आपली ताळयो दिया सोमयाक. त्या दिसा हॉलांत कोणाच्या गे काजाराक ताळयो पेटूंक नाका जाल्यार तुमी ताळयो पेटयल्यो. आज तुमच्या लग्ना जिविताक ताळयो पेटा. हात वयर कर, हात सकयल कर, सकयल कर, हात पाठी करा, पाठी करा. येनांत बसा बसा. ल्हान आसतना कशी पुरा थंय धरणीर दवरले कडेन पांयांनी पुरा ओडून तोंडान घालतल्यात. आतां कश्टांनी एक हात एक तोंडाक येतात आबा. म्हळ्यार लेकाची न्ही साल बागोवंक ना. कोण एकल्यान सांगलें आतां घर पुसूंक ही बारी सुलाभ खंय, सगळी तेंकडी हाडल्यार जाली खंय, सोप्यार रावल्यार रांदचे गोड म्हणून पावता खंय. एक भाग आमी नियाळ केलो, लग्न देवाचें योजन. ह्या दुसऱ्या भागाक येतना लग्ना जिवीत देवाचें विशेश योजन. लग्न देवाचें योजन तुमी दोगांनी सांगाता येवचें. लग्नाचें जिवीत आनीक विशेश योजन कित्याक म्हूण सांगल्यार उत्पत्ती ग्रंथ पयलो अध्याय ओळ 20 आनी 8 कितें सांगलें देवान सुरवच्या आमच्या आबाग आनी व्हडली मायक, वाडा हां हां आनी संवसार बरा. हांगासर एक विनंती, तुमी तुमच्या भुरग्यांक सांगची बरी, देवाचें मनशान देवान दिताना काणगे जाय. मनशान देवान दिता आसतना कान घेवंक शिका जाय. देवान दिल्लें नाका म्हणून कोट घाली जाल्यार येना मागीर. हांगा एक विनंती मात्र, काजारी जिवितांत देव भुरग्यांचें देणें दिता अरी एका कुटुंबान स्विकार करी जाय. सुमारशीं जोडी आतां नाका आतां नाका म्हणल्यांक मागीर थोडे फावटी फावो जायना. विविध कारणां आसूंक पुरो, तीं भाग्यवंत मनशां जावंक पुरो, आमच्या थोडे फावटी सन्निवेशां तशीं आसात, पूण तुमच्या भुरग्यांक नातरांक ह्या विशयांत जागोवचें बरें. कित्या पासत वाडा आनी सडा. 3 दिसां पयलीं आमी सकाळीं वाचलें पयलें वाचप उत्पत्ती ग्रंथांत 17वो अध्याय ओळ 13 तावन 19 म्हणशेरी. म्हाका दिसता पोरूं सोमारा दिसा वाचलें गी म्हूण चिंता, मागीर ट्राय चॅक करा. अब्रामाक देव भुरग्याचें देणें भासयतना ती म्हणलीं तीं उतरां भोव अर्था बरीत, तुका हांव राष्ट्रांचो बापूय करतलो. बापूय म्हणटना थंयसर आवय, साराक तुका हांव जनांगाची आवय करतलो, तुमचें जिवीत फळां बरीत जातलें, आनी तिसरें तुज्या कुटुंबांत राय उपजातलें, राय उपजातलें. थोड्या दिसां पयलीं अशें डिस्कशन जातना उलोवणें जाता आसतना कित्याक थोड्या पिढयेक वकात ना म्हूण अशें तें डिस्कशन व्हडल्या लेवलाचेर न्हय, ल्हान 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 अंताचेरच. ताका एकलो म्हणालो कोणें वकात सोदून काडीचें आसलें, म्हाका दिसता ताका जल्मोच्या आदींत जिवेशी मारलां आसतलें. एक उतरांत एक सत आसा, सत म्हूण सांगना हांव, पूण उतरांत एक वेट आसा. कोणें तें वकात सोदून काडीचें आसलें, ताका जल्मोंकूच दिवंक ना आसतलें. हें तुमकां समजाता, विवरण दिचें म्हणून ना, सगळ्यांक समजाता ह्यो संगती. देखून पळया आमच्या कुटुंबांत जावन व्हड व्हड मनीस जल्मोंक आसात, व्हड व्हड मनीस. जर तर तें हांगाच स्टॉप केलें जाल्यार मुखली संतत ना, मुखलें जनांग ना. ह्या विशयांत गंभीरायेन चिंताप आटोवंक जाय. एक तरणाटें जोडें आतां थोड्या दिसां उपरांत कांय 5वें भुरगें जावचें आसा, 5वें भुरगें. या आनी एक एक 10 वर्सां उपरांत तो ताच्या एक 5 जाणां भुरग्यांक म्हूण मार्गार सरलो जाल्यार कोली एक सकत म्हूण चिंता. कुटुंबांत सामको तुमचें बोळ उडास आसूं दी, सामको कुटुंबांत बोळ हेंय मतींत दवरूंक जाय. देखून वाडा आनी सडा म्हणलें तो आदेश हर एका कुटुंबान पाळूंक जाय, हर एका कुटुंबान. हें मतींत आसूं दी. तुमकांय तुमच्या भुरग्यांकी कुटुंबां वाडोवंक जाय, मुखार वचूंक जाय, संस्कृती भास धर्म उरोवंक जाय, हेंय मतींत आसूं. आनी ह्या वेळार हें सगळें फावो केल्या देवाक अर्सून तुमच्या कडतिलेंत आसा गी म्हूण गोत्तू ना तें गीत. करतले ना नांगी ना. आमी गावया नी नन्ना करेदे देवा, नी नन्ना करेदे देवा ही उतरां तुमच्या मुखार एक घडी दवरता. ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲೇ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ಲಿ ಸೊಬ್ದು ಬೊಳೆಯ ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ. आनी कसली सेवा ज्या दिसा देवान मनशांक रचला, ज्या दिसा देवान मोनजातींक रचलें, ज्या दिसा देवान सुकण्यांक रचलें, ज्या दिसा देवान रूख झाडां फुलांचीं विविंगड रचलीं, देवान रचचें काम सोडलां. देवान तें काम मनशांक दिलां, तें काम मोनजातीक दिलां, तें झाडांक दिलां, सुकण्यांक दिलां. तें तांणी आतां देवा सांगता रचनेच्या कामांत भागीदारां हांगा आसचीं तुमी सक्कड आवय बापूय देवाच्या रचनेच्या कामांत तुमी भागीदारां संतोष पावा. देवान तुमकां दिलां, तुमचे मरिफात देव तें काम मुंदरून व्हरता. हें गीत आमी गायता आसतना तुमी हे शब्द तुमचे करून घेया, जो कोणाक येता तुमचे ताळे मेळया. ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ, ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನ ತೊಳೆದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದೆ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ. ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮೂರನೇ ಚರಣ, ನಿನಗಾಗಿ ಈ ಜೀವ ದೇವ, ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವ, ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಇಂದಿಡೆನು ದೇವ, ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಓಡುವೆ, ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳುವೆ. ಮೊಗಚನೋ ಲಗ್ನ ಸಂಸ್ಕಾರಾಂತ ಏಕ್ जाल्लीं कम what may पाटी पळोवचें नाका, नांगराक हात धरून पाटी पळयतलीं सर्गींच्या राजाक अनफीट म्हूण सांगून जेजून सांगलीं उतरां हर एका मनशाक लागतात. तीं धार्मिकांक मात्र न्हय, याजकांक मात न्हय, हर एका मनशाक तीं लागतात. हो जीव देवा तुजो मोरता म्हणसरी तुज्याच खातीर जियेता, मुखार दवरलें मॅट दवरिल्लो हात सोडिना म्हूण सांगून सोम्याक भास दिवन परत एकटी आमी गावया. ನಿನಗಾಗಿ ಜೀವದೇವಾ, ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ, ದೇವಾ, ಕೊನೆಯುಸಿರು ನಿನಗಾಗಿ ದೇವಾ. ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡಲು ದೇವಾ, ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡಲು ದೇವಾ, ನಿನಗಾಗಿ ನಾವೋಡುವೆ, ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳುವೆ. ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ.